नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपल्या भलायके विशीं पातळिल्ल्या सगळ्या वावड्यांक पूर्णविराम दिला. काल सावन ते परते जनतेच्या सेवे खातीर हाजीर रावले. पुण्याक रुबी हॉल क्लिनिकांत गरजेचे वैजकी उपचार आनी तपासण्यो पुराय करून मुख्यमंत्री गोंयांत परतल्या. विसो घेवपाचे सुवातेर तांणी सकाळींच आपल्या सांखळे मतदारसंघांतल्या रवींद्र भवनांत आयोजीत जनता दरबारात हजेरी लायली. ह्या वेळार तांणी थळाव्या नागरिकांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो आनी तांचे कडेन संवाद सादलो. खाजगी कामां निमतान पुणे दौऱ्याचेर आसतना मुख्यमंत्र्यांक अचकीत भलायकेचो त्रास जाणवपाक लागिल्ल्यान तांकां ब्रेस्तारा बेगोबेग हॉस्पिटलांत दाखल केल्ले. डॉ समीर शर्मा आनी नामनेचे काळजारोग तज्ञ डॉ पुर्वेज ग्रांट हांच्या मार्गदर्शना खाला तांचेर वेगवेगळ्यो वैजकी तपासण्यो केल्यो. राष्ट्रीय पावंड्यार कांय प्रसार माध्यमांनी मुख्यमंत्र्याचेर एंजिओप्लास्टी जाल्ल्याची खबर दिल्ली. मात हॉस्पिटल प्रशासन आनी मुख्यमंत्री डॉ सावंत हांणी खबर न्हयकारल्या. ही फक्त एक नियमीत भलायकी तपासणी आशिल्ली आनी सगळे वैजकी अहवाल सामान्य आयल्यात अशें तांणी स्पश्ट केलां. खंयचेच तरेची शस्त्रक्रिया जावंक नाशिल्ल्याचो व्हिडियो हॉस्पिटलान जारी करून स्पश्टीकरण दिलां. फोंड्या पोटवेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाच्या निमण्या दिसा आयज भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक आनी काँग्रेसीचे डॉ केतन भाटीकार हे उमेदवारी अर्ज दाखल करतले. उमेदवारी अर्ज भरतना गर्दी जावची न्हय म्हूण वेंचणूक आयोगान कांय निर्बंध घाल्ल्यान उमेदवारांक अर्ज भरतना शक्ती प्रदर्शन करपाक मेळचें ना. फोंड्या मतदारसंघात पोटवेंचणुके खातीर 9 एप्रिलाक मतदान जातलें आनी 4 मेक मतमेजणी जातली. वेंचणूक आयोगा कडल्यान 15 मार्चाक वेंचणुकेची तारीख जाहीर जाल्या आनी प्रचाराक नेटान सुरवात जाल्या. भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक, काँग्रेसीचे डॉ केतन भाटीकार आनी आपाचे गितेश नायक हांचो प्रचार नेटान सुरू आसा. उमेदवार उबो करिनासतना काँग्रेस उमेदवाराक तेंको दिवपाचो निर्णय आरजी पक्षान घेतला. हाका लागून पोटवेंचणूक तिरंगी जातली हें स्पश्ट जालां. देशभरात गरजेच्या इंधनाची उणीव ना. तेल शुद्धीकरणाचे कारखाने चड क्षमतेन चलतात आनी पेट्रोल आनी डिझेलाचो फावो तो सांठो उपलब्ध आसा अशें सरकारान आश्वासन दिलां. किरकोळ विक्री दुकानांनी कसलोच उणाव दिसूंक ना. पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान दिल्ल्या निवेदनांत देशांतल्या एलपीजी सिलिंडरांची डिलिव्हरी सुरळीत आसा आनी पॅनीक बुकींग उणी जाल्या अशें सांगलां. राज्यांत वेवसायीक एलपीजीचें वांटप वाडयलां. शिक्षणीक संस्था आनी हॉस्पिटलां सयत मुखेल क्षेत्राक प्राधान्य दिलां अशें तातूंत म्हळां. तशेंच राज्याक घरगुती आनी वेवसायीक वापरा खातीर नव्या पीएनजी जोडणी सुविधा दिवपाचो सल्लो राज्याक दिला. एलपीजी जमा करप आनी काळ्या बाजाराचेर आळाबंद हाडपा खातीर राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी धाडी चालू आसात अशें मंत्रालयान सांगलां. वेंचणूक आयोगान मतदानाच्या दिसा दरेक मतदान केंद्रांत उण्यांत उणी सुविधा आशिल्ल्याची खात्री करपाचें राज्याच्या आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांक निर्देश दिल्यात. पिवपाचें उदक, प्रतीक्षा कक्ष, सुवाते कडेन सावळी आसपाक जाय. उदकाची सुविधा आशिल्ले शौचालय तशेंच फावो तसो उजवाड, विशेष मतदाराक योग्य रॅम्प, प्रमाणीत मतदान सुवात आनी योग्य फलक आसपाक जाय अशें आयोगान सांगलां. मतदारांक वेंचणूक वळेरेंत आपलो मतदान केंद्र क्रमांक आनी सिरियल क्रमांक सोदून काडपाक मजत करपा खातीर दरेका मतदान केंद्राच्या सुवातेर मतदार मजत बूथ स्थापन करपाचो निर्देश आयोगान दिला. मतदारांच्या सोयी खातीर मतदान केंद्राच्या प्रवेशदारा भायर मतदारांक मोबायल फोन जमा करपाची सुविधा दिवची अशें आयोगान मुखार सांगलां. देशांतल्या राजकारणांत सगळ्यांत चड काळ वेंचून आयिल्ल्या सरकाराचो मुखेली जावन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय राजकारणांत इतिहासीक टप्पो गाठला. मोदींनी 8,930 दीस सिक्कीमाचे मुख्यमंत्री म्हूण पदाचेर रावपी पवन कुमार चामलिंगाक फाटीं घाल्या. तांणी गुजराताचे मुख्यमंत्री आनी प्रधानमंत्री म्हूण आपलो कार्यकाळ एकठांय करून 8,931 दीस सरकाराचो मुखेली म्हूण कार्यकाळ पुराय केला. आपल्या कारकिर्दीच्या काळांत मोदी हांणी जायते उल्लेखनीय विक्रम केल्यात. तातूंत गुजराताचो सगळ्यांत चड काळ मुख्यमंत्री आनी सीएम म्हूण सगळ्यांत चड काळ पयलींचो अणभव आशिल्लो प्रधानमंत्री असोय आसा. तशेंच स्वातंत्र्या उपरांत जल्मलो भारताचो पयलो प्रधानमंत्री आनी 2014, 2019 आनी 2024 वर्सा सलग 3 लोकसभा वेंचणुकांनी ते जैत जोडपी व्यक्ती आसात. लक्ष्मी प्रसाद स्पोर्ट्स क्लबान 4-0 अशा गोल फरकांनी हारावन आंबेली स्पोर्ट्स क्लबान गोंय फुटबॉल असोसिएशनाच्या 14 वर्सां पिराये सकयल्या चलयांचे अखील गोंय प्ले ऑफ मॅचीच्या फायनलींत सुवात मेळयली. मजगतीं गोंय फुटबॉल असोसिएशनाच्या पयल्या विभाग लीग मॅचींत युथ क्लब मनोरान व्हायबीटी स्पोर्ट्स क्लबाक 2-0 असो हारयलो. मॅच नावेलीच्या रोझरी चर्चीच्या मैदानाचेर जाली. ऋत्विक साधू खान आनी जिग्यास देक्का हांणी एक गोल केलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज आनी फुडल्या 2 ते 3 दिसांत कोकण भागांत आनी गोंयांत उश्णताय वाडटली आनी दमट हवामानाची परिस्थिती आसतली असो अदमास उक्तायला. चडांत चड तापमान 34.4 डिग्री आनी उण्यांत उणें 22.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.